गोंयभर जमनी बळकावपाच्यो केशी बार्देसांतल्यान सांग्यावेल्यो 73 केशी दिलो SIT बनावट डॉक्युमेंटाच्यो चडश्यो फ्रॉड सरकारी जमनीचेर। वास्कोचो फामाद दामोदर भजनी सप्ताह आयच्यान सुरू। नागपंचमीच्या दुसऱ्या दिसा सप्ताह सुरू। फुडले 7 दीस फेरी चालू। शेजारच्या राज्यांतले लोक गोंयांत। कोलवाळे पोलिसांनी बेकायदेशीर गुटखा साठोवपाच्या जाग्यार घाली धाड। कोलवाळच्या दिपेंदू चौधरीक अटक। 2,80,000 गुटखा जप्त। वर्ष 2016 सावन आज मेरेन जुलयान जाल्ले सगळ्यांत चड UPI वेव्हार। 6 अब्ज UPI ट्रान्झॅक्शन। प्रधानमंत्र्यान केली तोखणाय। आशियांतली सगळ्यात पोरणी फुटबॉल सर्त दुरांत कप 2023 गोंयांत हाडपाचे सरकाराचे यत्न। आयोजक म्हणटा फुडली 5 वर्सां सर्त कोलकातात कांय मॅची गोंयांत दवरूं येता। प्रत्येक माध्यमीक आनी हायर सेकंडरीन एक तरी अंगणवाडी घेवपाची दत्तक मुळाव्यो सुविधा दिवन लावपाचो हातभार। 5 ऑगस्ट मेरेन अंगणवाडी निश्चित करपाचो शिक्षण संचालकाचो आदेश। नवे राष्ट्रीय शिक्षण धोरण चालीक लावप ते शाळेच्या मुखेल्यांनी फुडें व्हरपा विशीं गोवा हेडमास्टर संघटना घडोवन हाडटा 2 दिसांची राज्य पावण्यावेली परिशद। मडगांव पोलिसांनी रुमडामळ पंचायतीचो पंच उमेदवार उमरान पठाणाक केली अटक। सोशल मिडियाचेर आक्षेपार्ह मजकूर घालो म्हूण अटक। गोंय पोलीस खात्याचे रिकॉर्ड फुडल्या 1 वर्सा भितर जातले डिजिटल। गोंय पुलिसेन फायर ब्लॉकचेन नेटवर्का बरोबर केली कबलात। खात्याचो कारभार जातलो पेपरलेस। देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 13,000 वयर। एक्टिव्ह केशी 1,39,000। फाटल्या 24 वरांत 27 जाण सोंपले। गोंयांत नवीन केसी 163। सक्रिय केशी 742। कर्नाटकाच्या भटकळा मुटवळ गावात पालसण कोसळून एके फामिलीचे 4 जाण सोंपले। हायवे रेल्वे रूट ठप्प। शाळा कॉलेजींक सुटी। गोंयांत 3 ते 6 ऑगस्ट येलो अलर्ट। शिक्षण खात्यान मागल्यात शिक्षक राज्य पुरस्कारा खातीर अर्ज। 2 ते 16 ऑगस्ट मजगती अर्ज भरपाक मुदत। राज्य आनी जिल्हा स्तरार पुरस्कार करतले जाहीर। आर्जीचो आमदार विरेश बोरकारान पंचायत वेंचणुकेक घातले पॅनल जिखतले म्हूण विरेश बोरकाराक विस्वास। पर्यटन क्षेत्रात मोठी थाकाय। ईज ऑफ बिझनेसा खाला पर्यटन खात्यान रजिस्ट्रेशन आनी रिन्युअलाची प्रक्रिया केली सोपी। कमीत कमी डॉक्युमेंट लावून पुराय करूं येता प्रक्रिया। कोविड वाशिनीकरण मोहीम सोंपतकच सुधारित नागरिकत्व कायद्याची अंमलबजावणी करतले। गृहमंत्री अमित शहाचे आश्वासन। सरकार आणि RBI मिळून म्हारगायेचो दर 6% सकल दवरपा खातीर पावलां उखलतात। अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन उलयली राज्यसभेत। RBIची MPC बसका आज। SGPDN गोंयकारांच्या नुस्त्याच्या गाडयांक वराच्या कोंतार न्ही दिसाक एकदाच फी घेवची। चेअरमॅन म्हणटात थळाव्यांक मातशे थाकायेचो विचार करूं येता। 1 टायम फी शक्य ना। राष्ट्रकुल खेळा सर्तीत भारताक आतामेरेन 13 पदकां। 5 भांगरा 5 रुपया 3 कांस्य पदकाची जोड निवेदनांत। सरकाराची मंकी पॉक्साच्या दुयेंसाचेर बारीकसाणीन नदर। देशात आतामेरेन 8 दुयेंती सापडल्यात। भलायकी मंत्री मनसुख मांडवियाची राज्यसभेत जाप।
मार्केट नेगेटिव्ह आरोपते. सेन्सेक्स 58,000 वयर, निफ्टी 17,300.